Residents of Duler and Kunchalam had to celebrate Christmas without water. The entire stretch of Duler from St. Xavier's College up to Kunchalam is experiencing water scarcity for the past 15 days. Since the contractor has damaged the water pipeline due to the ongoing underground cabling work, MAPSA Councillor Advocate Shashank Narvikar said that Duler residents are facing water shortage since the electricity department contractor, while laying underground cables, damaged all the water pipelines. At some places, water is getting wasted, while most of the other places, there is not a single drop of water. Narvikar said that without any inventory of water pipeline, the electricity department is laying underground power cables. The contractor is just going on digging the road without consulting local councillor and residents, he alleged. Narvikar said it's now about 15 days we have been deprived of water due to the haphazard work. I really don't know how the electricity department is just taking people for granted. I even complained to the local MLA and Deputy Speaker Joshua D'Souza, but even he has not responded, neither has he even visited the site. For locals in Duler and Kunchalam, it was a Christmas without water. Here comes the new Suzuki Avenue. Visit Auto K Suzuki Madgaon for more details. ह्या जे अंडरग्राउंड केबलिंगाचे काम चालू आसा सध्या म्हापशान ते सध्या दुळेरान एपटायट्स रेस्टॉरंटा कडसून कुचेले जे रस्ते वयता आनी वाळकेचे जे शॉप आसा ते तो मेन रोड आसा थंयसर चालू आहा. जो कॉन्ट्रॅक्टर सध्या ते अंडरग्राउंड केबलिंगाचे काम करता अत्यंत केअरलेसपणांनी काम चल्लां. सगळी कडेन तुमकां आतां दिसता जशे रस्ते खणल्या, JCB घालतान पायपाचे चॅकिंग करिना, PWD जे उदकाचे आसा तेंचे चॅकिंग करिना आनी पायपां सगळीं फोडीत चल्ल्या. ऑलमोस्ट म्हाका दिसता आतां 16 का 17 तारखेच्यान खुबश्या भागांनी दुळेरान आनी आल्ता दुलेरान डांगी कॉलनीन ह्या सगळ्या एरियेन उदीक ना. PWDचो जो इंजिनियर आसा वॉटर डिपार्टमेंटाचो तो सध्या असिस्ट करता, हेल्प करता आमकां. म्हणल्यार हे जे कॉन्ट्रॅक्टरांक असलें काम दिता ते तांकां कित्याक दिता तें म्हाका कळना. उजगाटनां करता तेन्ना आमचे जे चेअरपर्सन आसा, MLA आसा, ती सगळीं जाण आश्वासनां दिता सगळ्यांक. इवन आमी म्युन्सिपालिटीन जेन्ना NOC दिल्ली हे काम करपाच्या खातीर तेन्ना कंडिशनल NOC दिल्ली की रेस्टोरेशन रस्त्याचे आनी हे सगळे बाकीचे जे सगळे डॅमेज जाता ते इमिजिएटली रिस्टोर करचे म्हणून. 10-15 दीस लोकांक पाण्याचे शिवाय रावपाक कशें ते एक्सपेक्ट करता ते खबर ना म्हाका. आनी हे मातशें आतां MLAन मुद्दाम इंट्रस्ट घालून लक्ष दिवचें, कित्याक ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 10 का 12 दीस जाले लोकांक हांगा ह्या एरियेन उदीक ना आनी टँकराचें उदीक सगळ्यांक पिवपाक मॅनेज जायना. आनी कितले दीस हे चालू उरतले, नाजाल्यार आमच्या वॉर्डांचें काम बंद करा, कित्याक आमकां हें काम बंद करपाचें ना. कित्याक अंडरग्राउंड केबलिंग इम्पॉर्टंट, पण केबलिंग करपाच्या नांवान उदीक पिवप ना अशें दिसता. सो मातशें इंट्रस्ट घालून जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा आनी जेंचें रेस्टोरेशनाचें काम आसा तेंच्यांनी बेगीन करचें.